दिमी घालुया. पयत कुरेद नियार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानाचे बापाचे पुताचे पवित्र नावी आमेन. सोत मानता देवा सोर पदवेदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळलो आंकवार मरेतावन जल्मलो पोंस पिलाता ताणें कोर सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका नेकी पिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तो जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकचार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुज्या थंय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागींती मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुज्या थंय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागींती मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुज्या थंय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागींती मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदां सदां काल. आमेन. नियाळुया आमी दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर सोम्या जेजू क्रिस्त जेत्समिनीच्या मोल्यांत मागणें करता आसतना आमच्या पातकां पासत रगत उमेलो. आमचे बाप्पा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां दिवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माये, आमा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा. अस्तुऱ्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माये, आमा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा. अस्तुऱ्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माये, आमा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. हे म्हजे जेजूस, बोगोस आमचीं पातकां, निवार आमकां एमकोडांतल्या उज्यांतली, परगोतरीन कश्टतल्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हर, अदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो मिस्तेर. पिलादाच्या राज आंगणान सोम्या जेजू क्रिस्ताक एका खांब्याक बांदलो आनी 5000 वयर ताचेर जेरबोन मारलें. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बोलवली, सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो आबू जेजू. भागींती मरे देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन बोलवली, सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो आबू जेजू. भागींती मरे देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन बोलवली, सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो आबू जेजू. भागींती मरे देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन बोलवली, सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो आबू जेजू. भागींती मरे देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन बोलवली, सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो आबू जेजू. भागींती मरे देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन बोलवली, सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो आबू जेजू. भागींती मरे देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन बोलवली, सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो आबू जेजू. भागींती मरे देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन बोलवली, सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो आबू जेजू. भागींती मरे देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन बोलवली, सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो आबू जेजू. भागींती मरे देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन बोलवली, सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो आबू जेजू. भागींती मरे देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. मोयमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. हे म्हज्या जेजूस, बोगोस आमचीं पातकां, निवार आमकां एमकोडांतल्या उज्यांतली, परगोतरीन कश्टांतल्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हर, अदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो मिस्तेर. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या मस्तकार कांट्याचो मुकूट घालो. आमचे बाप्पा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंती मोरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंती मोरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंती मोरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंती मोरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंती मोरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंती मोरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंती मोरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंती मोरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंती मोरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंती मोरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. हे म्हजे जेजूस बोगोस आमचीं पातकां निवार आमकां हेमकोडांतल्या उज्यांतली पोरगोतोरीन कश्टतल्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हर अदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो मेसेर सोम्या जेजू क्रिस्त चडलो कालवा दोंगरार आपल्या कांदार तो बारादी कुरीस घेवन. आमच्या बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मोरे गुरपेन बोलवले सोर्वेस पो तुज्या थंय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. बागीन मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरे गुरपेन बोलवले सोर्वेस पो तुज्या थंय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. बागीन मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरे गुरपेन बोलवले सोर्वेस पो तुज्या थंय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. बागीन मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुज्या दाय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. बागींती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुज्या दाय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. बागींती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुज्या दाय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. बागींती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुज्या दाय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. बागींती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुज्या दाय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. बागींती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुज्या दाय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. बागींती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुज्या दाय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. बागींती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. हे म्हज्या जेजूस बोगोयस आमचीं पातकां निवार आमकां एमकोडांतल्या उज्यांतलीं पोरगोतरेन कश्टतल्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हर अदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो मिस्तेर सोम्या जेजू क्रिस्ताक जोडलो कुर्सार दोगां चोरां मोदें सगळे सोबे माजार आनी आंकवार मारेच्या दिश्टी मुखार. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो देसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगस आनी आमकां ताळणें पडून दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय वस्तुऱ्या मोदे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माये आमा बापया गाती विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय वस्तुऱ्या मोदे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माये आमा बापया गाती विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय वस्तुऱ्या मोदे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माये आमा बापया गाती विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय वस्तुऱ्या मोदे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माये आमा बापया गाती विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय वस्तुऱ्या मोदे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माये आमा बापया गाती विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय वस्तुऱ्या मोदे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माये आमा बापया गाती विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय वस्तुऱ्या मोदे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंते मरे देवाचे माये आमा बापया गाती विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बोलले, सर्वेस्पर तुज्या थंय ओस्तोऱ्या मोदय तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये, आमा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बोलले, सर्वेस्पर तुज्या थंय ओस्तोऱ्या मोदय तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये, आमा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बोलले, सर्वेस्पर तुज्या थंय ओस्तोऱ्या मोदय तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये, आमा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. म्हज्या जेजूस, बोगस आमचीं पातकां, निवार आमकां एमकोडांतल्या उज्यांतलीं, पोरगोतोरीन कश्टांतल्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हर, अदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. नमान राणी कालकुतीचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बोरवासो. आमी परदेशी हेवेचीं बालकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोणांत सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थ. आमचे दोयाल शरातींनी तुजी कालकुतीची नदर घाल. तूं कोनवाले आनी मोगाल दुलो बांकवार मारी, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवन देवाचे माये, आमचे खातीर माग. जेजू क्रिस्तान बासायला ते आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिविता, मरणां आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मरेचे भोव पवित्र रुजारीचे मिस्तेर आमी नियाळता. तातूंत आटापलेलें आसा तांची देख घेवची आनी बासायलेलें आसा तें आमकां मेलोशें कर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं. देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे तांय. अशें जावं. सवस्कायची राणी, माग आमचे पासून. नमान मरी, कृपेन बोलवली, सर्वेस्पोर तुज्या तांय आसा. ओस्ट्रा मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागीन मरे देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. सवस्कायची राणी, माग आमचे पासून. नमान मरी, कृपेन बोलवली, सर्वेस्पोर तुज्या तांय आसा. ओस्ट्रा मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागीन मरे देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. सवस्कायची राणी, माग आमचे पासून. नमान मरी, कृपेन बोलवली, सर्वेस्पोर तुज्या तांय आसा. ओस्ट्रा मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागीन मरे देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. पाप साहेबाच्या संकल्पा पासत सगळीं बराबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुज्या तांय आसा. ओस्तरा मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागीन मरे देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. बाबा भयणीनो, आयज 9 तारीख, मंगळार, आनी आयचे नोवेन सगळी तयारी केल्या. सकाळीं तान साप केलां, मांदवळ केल्या, गांवान वाड्यान वचून सॅक्टरान वचून सगळी तयारी केल्या, धान तयार केलां. ही आमचे सॅक्टर 10. आनी इग्रेजवाडो चर्च स्ट्रीट खूब वावर केलो सकाळींतान. हाचे सगळीं कलेक्शन मेजप, कलेक्शन मेजप, दानां हाडप, गांवान कलेक्शन करप, सेक्टर 10 आनी इग्रेजवाडो. आनीक मिसाची सुरवातेची उतरां, भावार्थाची मागणी करतले. आमच्या गांवांत जायते खेळगडी आहात, स्पोर्ट्स पर्सन आहात, जायते जायते क्लबांनी खेळतात. धाकटे भुरगे सांखेली थंय ट्रेनींग करतात, फुडाराचे व्हडले प्लेयर जातले. पेले, छेत्री आनीक क्रिस्टियानो रोनाल्डो ते भाशेन जातले. जायते आहात, तांकांय आमी उमेद दिवंक जाय. एक एक फावटी ते शाणटात. देखून आयचे हे मिसाचें वाचप, इंट्रोडक्शन आनी भावार्थाची मागणी हे खेळगडी करतले. जायते क्लबांनी खेळतात, I S एलाक खेळतात, I P एलाक खेळतात आनी कितें खेळतात. आयज तांकां दवरल्यान सगळे गुळीक आसचे नात, पूण थोडे तांच्या नांवान आसतलेच स्पोर्ट्स पर्सन म्हणजे खेळगडी. फुटबॉलच न्हय, जावं हॉकी, व्हॉलीबॉल, कितें कितें आहा तें आयज ते करतले. सगळे आमच्या गांवांत खेळगड्या खातीर मागुया आनी आमचे नवे उत्पन्न जातले खेळगडी स्टार्स. हे धाकटे हात इल्लेशे दिसतात ह्या दिसांनी ग्रावंडार. ह्या दिसांनी जायते येतात, बारीक बारीक सुटयांनी खूब दिसपून आसतात थोडे. ते फुडाराचे स्टार्स, नखेत्रां गोंयान इंडियेक शायन जातले. म्हणटा आयज तांकांय भितर काडल्यात नोवेनान आनी त्याच खातीर नोवेना हे भाशेन केल्यान जायते लोकांक भाग घेवंक की तांणी नोवेन आपलें म्हणूंक, न्हूच सॅक्टर, न्हूच वाडो, पूण दुसरे लोक आहात जे तांकां ते केन्नाच पडनात. म्हणटा आयज हे खेळगड्या खातीर मागया आनी हे खेळगडी आमचे बरे फामाद जावंक, आपल्या आवय बापायक, आमच्या गांवांक नांव हाडूंक, व्हडलें नांव हाडूंक. हातूंतले थोडे हांगा आहात, पूण ते मागीर व्हडले क्लबांक खेळतात, हांगा नात ते, पूण तांकांय घातल्यात लिडर. ते आहा जाल्यार नको हांव तातूंत जबाबदारी. सेवन कोस्ता, एल्वियोन फेर्नांडीस, जोएल तेशेरा, रोजारियो मिनेझीस, लॅनी पेरेरा हे व्हडले व्हडले I S एलाक खेळपाचे भुरगे, लाखांनी क्रुटांनी जोडपाचे, पूण तेय आयज मिसान आसतले, भाग घेतले. आमी सगळीं करुया. सेक्टर 10, इग्रेजवाडो आनी खेळगडी बरोबर गांवचे सगळे खेळगडी आयज आमी तांचे खातीर मागुया. सेक्टर 10, इग्रेजवाडो आनी खेळगड्या खातीर मागुया. आमी सगळीं सायबीण मायन आमकां राखूंक, सांबाळूंक. कालच्या दिसाक आमची भयण मारिया आवरोरा मरून गेली, आयज इंतेर जाला. तिकाय सुर्गींचें राज मागुया. आनी आयचो विशय जावन आसा लिव्रमेंत सायबीण, प्रवादीक जागोवचो ताळो जावंक नमुणो. आनी आयज आमकां मीस करतलो, देवाचें उतर परगट्टलो. सगळे तोरण्या पाद्री काडल्यात. नवोच जाल्लो पाद्री फादर न्यूटन फेर्नांडीस, आमचे लागशिलोच, केलोसी गांवचो, चावडीर आतां इगर्जेन काम करता. तो आयज मिसाचें बलिदान आनीक देवाचें उतर परगट्टलो. ताचे खातीर तुमी मागात. मीस सुरू जाता तेन्ना देवान ताकाय पवित्र आत्मो दिवंक आनी बरे तरेन ताणें करूंक. आमी सगळे आतां उबी रावया आनी गायन करून देवाच्या योद्धिकाक गायन करून येवकार दिवया. सुरवातेक गायन करुया 821 नवें गीत रचून गायात. नवें गीत रचून गाया, परमेश्वराक वाखाणा, शेकान शेक प्रितुमी वयर देवासूर गीतां गाया, परमेश्वराच्या माना गीतां गायो ना गोडा, वयर काडात ना देवाचे ताचे उरगोटाक तारोटाचे ताचे मोय मेशी कपन राष्ट्रमो देगासुया सगल्या पोसा करुया ताची कोती विस्मिता. सगल्यांक तुमकां बरी सांज आवडटा. तुकाय बरी सांज आनी कृपा दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भाव देवाचे कृपेन भरून सांज तुमकां आवड. आयचो विशय लिब्राबेन सायबीण प्रभाती जागोवचो ताळो जावंक नमो. देवान काळा काळार जायते प्रवादी उत्पन्न केले आनी ह्या प्रवाद्या वरवीं आपलो ताळो उबारून पोरशेक ताच्या प्रश्नांतली, वायटांतली, खोटेपणांतली, पातकांतली भायर सरून एक ताळो जालो. जुआ बाप्तीस्त आदल्या कोरांतलो निमाणो प्रवादी आनी जेजूची वळख आनी वाट तयार करून अरण्यांत एक ताळो जालो. आमच्या बाप्तिस्मा वरवीं आमकां जेजूच्या तिरेक कार्य वांटो मेळ्ळा ती म्हणल्यार प्रवादी, राजकी आनी यादनिकी. ह्या वावराक कान मारून आमकां काळजीदारपणाची गरज आसा. आयचो खेरीत विशय मनांत दवरून आमच्या गांवांत आनी देसांत जें कितें वायट चलता ताचेर काळजीदारपणान निशेध मारून बरें तें सांगून आनी शिकडावन एक खरो प्रवादी जावन ह्या मिसा बलिदानान मागुया. मोगाळ भाव भयणांनो, सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां आमचो प्रवादीक ताळो जागोवंक आमकां सगल्यांक उलो करता. बरें तें सांबाळूंक, वायटाचेर निशेध मारूंक आमकां आयज सगल्यांक उलो. जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी जायते वायट पळयता, समाजांत जायते वायट पळयता, पूण ओगेपणान आमी रावता, भिरांत आमची येता. अशे तरेन आमी आमकांच आनी दुसऱ्यांक वायट करून घेता. असले चुकीची आनी हेर आमचे चुकीची ह्या वेळार दूख धरुया आनी देवा लागीं बोगसणें मागुया आनी सगलीं बरोबर हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तणान सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत भागीवन सदांच साकवार मरे सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. आनी चोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kakuto, sumia kakuto, Krista kakutko, प्रार्थुया. सोर पदवेदारा आमच्या बापा, आमी तुजी भुरगीं आमच्या पातकांचें भोगसणें मागता. आमच्या कोन्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून तुज्या पुता आमच्या सोम्याचे आवयचे विनवणेन आमकां सोडवण मेळूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पयत आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोयजेसान आपले पोरचेक सांगलें, तुमचो सोरेस्पोर देव तुमचेच मोदलो, तुमच्या काशा भावा भितरलो. म्हजे असलो एक प्रवादी उठयतलो तो तुमी आयकूंक जाय. हें तुमीच होरेब दोंगरार सोबेच्या दिसा तुमच्या सोरेस्पोरा देवा कडेन मागलोलें. तुमी म्हणलें, आमच्या सोरेस्परा देवाचें उतर आनीक आमकां आयकूंक दिवं नाका, न्हय म्हूण ह्या व्हडल्या आकट्याचेर आमचे दोळे आनीक पडूंक दिवं नाका, ना तर आमी मोत्तले. आनी सोरेस्परान म्हाका सांगलें, तांणी म्हणलां तें सगलें खरें. तांकां तांच्याच भावांतलो तुजे सारको हांव एक प्रवादी उपजयतलो, ताच्या तोंडांत हांव म्हजीं उतरां घालतलो आनी सगल्यो म्हज्यो आज्ञा तो तांकां सांगतलो. म्हज्या नांवान तो तांकां सांगता तें कोण आयकना जायत जाल्यार हाचे पासत तो म्हाका जबाबदार जातलो. पूण हांवें सांगूंक लावूंक ना तें म्हज्या नांवान सांगूंक फुडें सरत वो दुसऱ्या देवाच्या नांवान उलयत तो प्रवादी मोत्तलो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारून करूं नाकात. आनी एकदां सगळीं म्हणुया, आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारून करूं नाकात. सोरेस्परा मुखार येयात, ताका दिनवासुया. तो थीर खोडप आमचें तारण, ताका वाखाणुया. जबाब, आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारून करूं नाकात. सोपोट पडया ताचे मुखार, आमचो एकलोच देव तो. आमी सगळीं ताची पोरसां, चोरवाक वेल्ल्यो शेळयो. जबाब, आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारून करूं नाकात. ताचो ताळो आयच्या दिसा आमच्या कानार पडटा. चिंतान आयकूंक, काळजान दवरूंक सगळीं आयतीं रावया. जबाब, आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारून करूं नाकात. मेरीबाक आनी ओरोन्यांत मेसाक केल्लें तशें तुमची काळजां फातरा वरी दारून करूं नाकात. जबाब, आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारून करूं नाकात. उद्गार. Soy sobespora, soy sobespora, soy sobespora. Soy sobespora, soy sobespora, soy sobespora. देवाची उतर आयकता ती, ती सुभागी आनी ताची खोशी वाडटा ती, ती सुभागी. Soy sobespora, soy sobespora, soy sobespora. Soy sobespora, Soy sorvespora, soy sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सावे आसूं. माथ्यो पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जुआंव दातार दिश्टी पडलो तेन्ना आनी जुदेवाच्या अरण्यांत अशें प्रवाचन करूंक लागलो, जिवीत बदलात, कित्याक सर्गीचें राज्य लागीं पावलां. अरण्याक एक ताळो असो आड्डता, सर्वेस्पराचो मार्ग तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात, अशें इजायस प्रवाद्यान सांगून दाखयल्लोलें तो होच. हांव जुआंव हो जुआंव उटाचे लुवेचें आंगवळें न्हेसतालो आनी पेंगटाक चामड्याचो पट्टो बांदतालो आनी तळ आनी रानवटी म्होंव खातालो. तेन्ना जेरुजाल्याचो आनी आख्ख्या जुदयाचो आनी जॉर्दनान भोंवतणचे सगळे तालुकेचो लोक ताका मेळूंक वेतालो आनी आपली पातकां सांगून जॉर्दनांत ताचे हातांतलें स्नान घेतालो. पूण जायते फारिजेव आनी साडुसी स्नान घेवंक येतात तें पळोवन ताणें तांकां म्हटलें, पुरशाची जाती येवचो आसलो तो क्रोध वाटायात म्हूण कोणें तुमकां शिटकायल्यात. पूण तुमचें मन खरेंच बदलो ना जाल्यार ताची पुरती फळां दाखयात आनी आब्राम आमचो बापूय अशें तुमचे भितर बेश्टेंच म्हणो नाकात. तर हांव तुमकां सांगता, ह्या फातराची आब्रामाक सोसोत उत्पन्न करूंक देवाक तांक आसा. आतां लेगून जाणट्याच्या मुळाक, आतां झाडाच्या मुळाक कुराड घाल्लेली आसा. म्हणटच जीं जीं झाडां बरें फळ दिनात तें कातरतलीं आनी उज्यांत घालतलीं. हांव जिवीत बदलपा खातीर तुमकां उदकांत स्नान दिता खरें, पूण म्हजे फाटल्यान येता तो म्हज्या वोन बळवंत आनी ताच्यो व्हाणो उखलून हातान धरूंक म्हाका फावना. तोच पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान तुमकां स्नान दितलो. ताचें सूप ताच्या हातांत आसा आनी तो आपली मोळणी आसडून नितळ करतलो, आपलो गोंव कोड्यान भरतलो आनी तण पालव ना तसल्या उज्यांत लासतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणांनो, आयचो आमचो विशय लिब्रामेंत सायबीण प्रवादीक जागोवचो ताळो जावंक नमुणो. प्रवादीक ताळो हो म्हणटा तेन्ना आयचीं दोनूय वाचपां आमकां प्रवाद्याची खबर करतात. पयल्या वाचपांत मोजस एक भाशण करता. दुसरें सुमूर्तीचें जें पुस्तक आसा तितून मोयजसाचीं भाशणां मेळटात आनी हे आपल्या भाशणांत ह्या वेळार प्रवादे विशीं मोजस उलयता. प्रवादी कसो आसचो, प्रवाद्या विशीं शिकून दिवन तो लोकांची मनां उजवाडायता. तशेंच शुभ वर्तमानांत आमी जुआंव बावतिस्ताची खबर आयकता. अरण्यांत आड्डतलो ताळो तो होच जुआंव बावतीस म्हूण आयचें शुभ वर्तमान आमकां सिद्ध करून दिता. प्रवादीक ताळो आतां प्रवादी कोण? प्रवादी कोण? जाका देवाचें उतर पवित्र आत्म्याचे सुरतेन कळटा आनी देवाची शिकवण तो मनशांक दिता, देवाची येवजण मनशां मदें मांडटा, तो एक प्रवादी. मनशांक शिटकायता तो एक प्रवादी. मनशांक कितें जावचें आसा तें आदींच फुडें सांगता तो एक प्रवादी. आज जुआंव बावतीस दोन शास्त्र्याचे आनी फारिजेवाचे तोंडार मारता, भियेनासतना, भियेनासतना तांच्या तोंडार मारता. प्रवादीक ताळो आपलो तो उचारता आनी आपल्या उतरांनी तो शिटकायता. आमी क्रिस्तांव कशीं सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां ते भाशेन बावतिज्मा वरवीं आमकां जण एकल्याक हो प्रवादीक ताळो, हो प्रवादीक ताळो आसा. जिवितांत आमकां निशेद मारूंक, बरें तें उलोवंक हो प्रवादीक ताळो आमकां बावतिज्मांतसून दिल्लो आसा आनी क्रिज्मा वरवीं तो आमी नवसरता. क्रिज्माच्या साक्रामेंता वरवीं वाडटा तेन्ना आमकां ताजो परतून उगडास आमकां करतात. हो ताळो उजार करूंक गिन्यानान आमी वाडल्या, गिन्यान आमकां येयलां, आतां हो ताळो तुजो वापर. आतां कशे भाशेन हो ताळो आमी वापरता काय? दोन भाशेन जावंक येता, कन्स्ट्रक्टीव आनी डिस्ट्रक्टीव. बऱ्याकूय तो आमी ताळो वापरूंक जाता आनी दुसऱ्यांचे पाड घालपाकूय हो ताळो आमी वापरता. हो प्रवादीक ताळो म्हणटा तो फकत बरें करता, तो पाड घालता तसलो न्हय. जायते फावटी आमी म्हणटा आमी जायतो निशेध मारता, जायते आमी उलयता, सगळें वायट चलता थिंगा आमी आमचें तोंड घालता. But is it constructive or destructive? लोकां मदें तो एकवट हाडटा, दुस्पोट घालता. हें आमी पळोवंक गरजेचें. आतां मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 7वो आवेसवर 15 ते 20 वळींत आमकां हो प्रवादीक ताळो खंयचो बरो आनी खंयचो वायट हाचेर आमकां शिकून मेळटा. बरीं फळां, प्रवादीक ताळो खरो जाल्यार ताची फळां वरवीं आमकां गमून येतलें. फळां म्हणजे ताच्या कोरण्या वरवीं. जो मनीस कित्याचेर निशेध मारता ताच्या जिविताचेर लक्ष घालुया. आनी अशें लक्ष घाल म्हणटा तेन्ना आतां थोड्या तेंपान इलेक्शनां येतलीं. हांगासर इलेक्शनां जाता तेन्ना आमी पळयता जायते लोक आपली प्रवादीक ताळे म्हणूंक जाता, आपले उबारतात, आपूण अशें कोत्ता, तो तशें कोत्ता, तो सगळें पाड कोत्ता, हें तें उलयता आसता. हांव येयल्यार हांव बरें कोत्तलो, हांव येयल्यार अशें कोत्तलो. ह्या मनशाचो प्रवादीक ताळो बरो की वायट ताच्या पयल्या कुरण्याचेर आमी नियाळुया, ताची आदल्या जिविताची चाल पळोवया. चाली वरवीं आमकां गोमून येतलें खरेंच हो बरो प्रवादी ओ हो पोटकिरो प्रवादी. तो शेवटाच्या वाचपांत आयच्या शुभ वर्तमानांत म्हटलां जेजू आपले गोंव आपुडटा, गोंव कुशीन काडटलो आनी तोंड उज्यांत घालतलो. गोंव कुशीन काडटलो आनी तोंड उज्यांत घालतलो. बऱ्या प्रवाद्यांची गोत ह्या गोंवा भाशेन आनी जे वायट प्रवादी जे आसात तांचे तोंडा भाशेन. तांचो शेवट ह्या तोंडा भाशेन केन्नाच पालो ना तसल्या उज्यांत ते लासतले. आमच्या कुटुंबांत आमी हो प्रवादीक ताळो कसो जियेता काय? आमच्या कुटुंबान आमी प्रवादीक ताळो कसो जियेता? खेरीत भाशेन आवय बापूय कशी, आवय बापूय कशी तुमकां तुमच्या भुरग्यांक बरें कितें वायट कितें तें सांगूंक हो प्रवादीक ताळो उस्कायता. जायते फावटी आमचीं भुरगीं जायतें वायट करता, ल्हानूच आसतना जायतें करतात, पूण आमी ओगीच रावता. ताका सांगूंक वचना, करता भुरगो तो, सांगूंक गरज ना. भुरगो तो म्हणटा तेन्ना त्या भुरग्याक ते संवयेचेर पडटा. ताका लागून आवय बापाय कशी तुमचो प्रवादीक ताळो ल्हानूच आसतना सावन भुरग्याक बऱ्या मार्गाक व्हरूंक, बरें कितें वायट कितें तें सांगूंक तुमचो प्रवादीक ताळो तुमी उजार करात. हो प्रवादीक ताळो आमच्यांनी दुसरे वाटेन म्हणूं येता भितरल्यान आमकां हुस्कायता, जण एकल्याक भितरल्यान आमकां हुस्कायता कितें वायट कितें बरें हें आमकां तो सांगता. हें अशें केल्यार तूं वायट करतले, करी नाकाय. हो प्रवादीक ताळो आमचे भितरूय आसा. खेरीत भाशेन तरणाट्या मदें हो प्रवादीक ताळो चडूच दिसून येतलो. कित्याक तरणाटी कशी सगळीच उचांबळाय तांच्या जिवितांत आसता आनी त्या वेळार देवाचेर पातयेवन तरणाट्यांनी देवाची कृपा घेवन बरो देवाचो ताळो प्रवादीक ताळो आयकूंक आनी ताचे वरवीं चलूंक आमकां आज देव उगडास करता. देवाचे गोंव जावया न्हय तें तोंड. गोंव जाल्यार देव आपल्या राज्यांत आमकां घेतलो, तोंड जाल्यार इफेर्नाच्या उज्यांत आमी लासतले. आमच्या जिवितांत बरें तें आमी जाणो, गिन्यान आमकां आसा. आमचो प्रवादीक ताळो बऱ्याक उचारुया, दुसऱ्यांक फूट घालूंक न्हय, दुसऱ्या मदें एकवट हाडूंक हो आमचो प्रवादीक ताळो आमी वापरुया. आज खेळगडी हे मिसाचे मांडावळ करतात. खेळगडी कशी आपलो प्रवादीक ताळो ती उजार करतात खेळा वरवीं. आनी अशें म्हणटा तेन्ना म्हाका ब्राझिलियन प्लेयर काकाचो उगडास आयलो. काका जेन्ना तो एक खरो क्रिस्तांव कसो वावुरतालो, आपलें जें तो इनकम जोडटालो ताचो धावो वांटो इगोर्जेक तो दितालो. धावो वांटो दिवन देखून जेन्ना ताका अवॉर्ड मेळ्ळो तेन्ना तेणें ते अवॉर्डाचे पयशे काडले आनी इगोर्जेक भेटयले. अशे भाशेन काका एक प्लेयर कसो आपलो प्रवादीक ताळो उजार करता. सायबिणीन आपलो प्रवादीक ताळो कसो वापरलो काय? चडशे सायबीण उलयल्ली आमकां मेळना, पूण काना गांवाच्या लग्नाच्या वसऱ्यांत सायबीण माई त्या सेवकांक म्हणटा, तो सांगता तशें करात, तो सांगता तशें करत. गरज आसा तेन्ना सायबीण माई उलयली. एकूच जाग्याचेर आमी हें म्हणोंक जाता, एक कडेन सायबीण माई तूच करता, आबोडव्या गाब्रियला वरवीं उलयता ती थोडीं उतरां मेळटात आनी हांगासर थोडीं उतरां सायबिणीचीं आमी आयकता. गरज तेन्ना सायबीण उलयली. आमच्याय जिवितांत गरज तेन्ना आमचो प्रवादीक ताळो आमी उपयोगाक घालुया, जाय तेन्ना वायटाचेर निशेध मारुया. एकवट हाडूंक हो आमचो प्रवादीक ताळो आमी वापर करुया. ही चिंतना मतीन दवरून ह्या बलिदानांत आमकां कृपा मागुया. सगळीं आमी उबी रावया. ह्या वेळार थोडीशी मागणी आमी देवाक उबारतले. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोळीन आयकून घे. विश्वासान मागता बापा आमकां दोरीन आयकून घे. आमच्या तरणाट्या चेड्या चेडवांनी देवान जिवीत दिलां आनी जायत्या फुडांनी भरलां म्हूण जाणा जावन ह्या समाजाच्या बरेपणाक आनी गोंयांत वायट चलता ताचेर प्रवादीक ताळो उबारून निशेध मारून बापाचें पोर तांकां आपया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोरीन आयकून घे. आयज नव्यानाची मानावळ आनी तयारी करतल्या सगल्या पेरगुड्या आनी सेक्टरच्या इगोर्जी वाडो आमच्या भाव भयणीचेर लिव्रामेंत सायबिणी आमकां सगल्यांक राखूं आनी सांबाळूं आनी जें कितें आमकां गरजेचें आनी फायद्याचें तें आमकां आपल्या पुता लागीं मागून दिवन आमचे आंवाडे बापा मुखार घालूं. विश्वासान मागता बापा आमकां दोरीन आयकून घे. मोगाळ बापा, ही थोडीशी मागणी आमी तुका उबारल्यात, ती फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. बिटोनी वेळार गायन करुया C34, तुझे आदीन मोगाळ जेजू. तुझे आदीन मोगाळ जेजू, आयज आमची काळजां पुरयता, तुज्या मोगानू दी उपाय, तुज्या मोगानू दी एकठांय, गुदगुदीत काळजां सायबा, भेटोनी करता तुका, गुदगुदीत काळजां सायबा, भेटोनी करता तुका. Sushu saityu Goa koryo Bora korta ekundo Dushia veda sogranchi Dushi ekur duve korshi Kut kutit करसा सायबा भेटोनी करता तुका गुदगुदीत करसा सायबा भेटोनी करता तुका. म्हज्या भाव भयणांनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान चोरपुरदा देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मरेतायन जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतलेल्या मनशा सैंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं, क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोर आमच्या देवाक दिनवासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्ताच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण वळखूंक आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आंकवार मेळचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिच्या दिनवासणेचें गीत गावन तुजी कोंडवालाय आमी वाखाणटा. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितली व्हडटी तुजी विजमिता, चोरकाली मनशाताय कितली अप्रेमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकुरणीचेर कालतीन तुवें नदर घाली आनी असो सरवणणार मनशाकुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सुमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूताचो दोलबार संतोसान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणीची तांचे वाखाणी सांगात आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र, पवित्र, दरबाराचो सर्वेस्पोर, स्वर्गानी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान, उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताकलासून, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन खोश परोवन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काज घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काज, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसण मेळशाक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें बरोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटोया. सोम्या जेजू आमी होंडो खाता आनी हे कासींतले पियेता तितले फावटी तूं पळय भोवान आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितुमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. पुनर्जिवणपणाचो भरवंसो धरून मेल्या त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तिचो पोती भाग्यवंत सुजे, भाग्यवंत दोन उरता फिलीप आनी जाकोब आनी सांत जुजे वाज आनी सोर खाली तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूता पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमचो प्रवादीक ताळो बऱ्या खातीर उचारूंक, एकवट संदान दुसऱ्या सांगाती करूंक उबारून सगलीं बरोबर आमच्या बापा म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायनी पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवासकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशा नोत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सभे आसूं. आनी तुमचे सभे आसूं. एकामेका खुशालकायेन एकवटान शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटिले आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटिले आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यात ते आमी सगलीं सुभागी. सोमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्याक आमच्या खडजान शिवयतना गायन करुया. D7, देव जाता मनशाचें खाण. देव जाता मनशाचें खाण, लिपलोलो उण्या रुपान, ताणें व्हडलें भुकेल्या, पिवंक दिलें तानेल्या. परमेश्वर कितलो बरो, ताचो मायेमोग शीम नासलोलो. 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 ल्हान व्हडल्या दुर्बोध सांगाती दोयाचा एकाच कोसळली सगळीं भुरगीं देवाची. परमेश्वर कितलो बरो, ताचो मायेमोग शीम नासलोलो. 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 मनांतलो जीवन जालो, परिपूर्ण कोरास आपलो, ह्या पास्काचें तें जेवण, कोराचें तें जेवण. परमेश्वर कितलो बरो, ताचो मायेमोग शीम नासलोलो. परमेश्वर कितलो बरो, ताचो मायेमोग शीम नासलोलो. प्रार्थुया. सगळीं उबी रावया. कोणवाळ्या बापा, भाग्यवंत आंकवार मरीक आज आमी मान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें, देखून आमी संतोष पुरीत जाल्या आनी दिनवास विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मरीची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणेची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें मागता हांव तुज्या पुताचे नांवी. आमेन. बाबा भयणीनो, आयज 9 तारीख मंगळार आमी आमी मदें नोवेनाच्या पावल्या. लिव्रामेंत सायबीण खेरीत आयज सगळी ह्या नोवेनाची तयारी केल्या. सॅक्टर 10 इगरेजवाडो तशेंच केलगडी. काय बरें दिसलें की सगल्या लोकांनी भाग घेतलो. जे खंय खंय आहात खेलगडी आपले खेळां मंडळ ते आयज आयले, वाचपाक केली, बावटाची मागणी केली. सॅक्टरांनी आदले भाशेन परंपरी आदले भाशेन तांणी सगळी तयारी केली. हांव तांकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. बरे तरेन तांणी आयज काम केलें, तांकां शाबासकी दिता. आनी आमचे मदें येवन केलोसी गांवचो फादर न्यूटन फेर्नांडीस चावडेर हा, तांची इगोर्ज हालींच चोरल्या, जायते पयशे व्हेल्यात. आमी तांचे खातीर मागया. मागीर ऑफीस फोडलें आनी फोडून पयशे व्हेले, जायते पयशे. फादर न्यूटन थंय आहा, बरी भलायकी ताका मागुया आनी जायतो आंक देवान ताका दिवंक, देवाच्या मळ्यांत वावर करूंक. आयचे दिसाक ताणें देवाचें उतर काय बरें परगटलां, आमी ताका कितें दिन वाचता. फाल्यां 10 तारीख आनी फाल्यां मिसाची सगळी म्हणजे इगोर्ज धुवंक आनी दुसरी तयारी करूंक सॅक्टर 11 चावडेर नावता, सॅक्टर 4 विराबाट आनी आल्माबाट दोगांकूय बरोबर घातल्यात. आमी सोजमता बरे भाशेन करतलेत म्हूण. लोक बरे भाशेन करता, इगोर्जाची बरी साफाई करता, उमेदीन करतात, मोगान करतात. फाल्यां तुमी करात. आनी फाल्यां तशेंच सेंट फिलीप एंड जेम्स देव संदेशकारां हें नोवेन करतलीं. सगळीं देव संदेशकारां म्हणजे देव संदेशकारां इंग्लीश भाशेन कॅटकिस्ट म्हणटात, जी भुरग्यांक दोतोन शिकयतात तीं करतलीं. जावं वाचप, जावं सुरवातीची मागणी, भावार्थाची मागणी. बरोबर आमी काम करतले. हांव सॅक्टर 11 4 विराबाट चावडेर नावता आल्माबाट काय बरें बरोबर वावर करूंक. आनी तातूंत जबाबदारी सेवाधर्मांक लाजरीना मिरांद, नॅविस कुटिनो आनी ग्लोरियस सोजा. आनी फाल्यां देवाचें उतर परगटूंक आमकां फादर हॅस्टन फेर्रांव हो येतलो. आनीक विशय जावन आसा लिव्रमेंत सायबीन बरी खबर परगटूंक नमुणो. हे आमी फाल्यां नियाळटले. हांव आतां नोवेन जाले उपरांत खेरीत आमी तरणाटी आमची चणे विकतात, ते बरो बिजनस सुरू केला तेणी. आनी फाल्यां म्हाका दिसता ती शक्तच बा होय बिजनस वायट न्हू, व्हडलो कारखानो घालूंक येता. आनीक अशें खबर पावलें की 7 किलो लेगून रोखडेच खपतात म्हण लोक इतलो घेता. आयज लोक थोडो आहा, सगळे खपतले जाल्यार नको म्हणटकच दुसऱ्यांनी कोणेन घेवंक ना, तांकां चान्स आहा. म्हाका लागीं आतांच ही आतपट्टी दिल्या आनी फेस्ताची युथान तयारी केल्या. फेस्ताच्या समयार बरें बरें आहा. वर्सावडीचे 7 सान्नांक 100 रुपया पडटात. सोरपातेल हा प्लेट 80 रुपया. तुमच्यांनी जायत्यो प्लेटी हाडूंक येतात आनी व्हरूंक येतात. चिकन रोल 40 रुपया, 3 चिकन रोल घेतल्यात 100 रुपया. मागीर तें युरोपाक बाय 2 1 फ्री. 3 क्रोके घेतल्यार क्रोके 15 रुपया एक. आनी तांणी सांगलां की ऑर्डर वॉट्सॅपाचेर करूंक येता आनी तुमकां पावती करतले, डिलिव्हरी इन एंड अरावंड करतली, फुकट डिलिव्हरी. म्हणटच पळयात पेट्रोलाकूच वयता पयशे कितले. सरकारान पेट्रोल 100 रुपया मायज केलें, दिवाळीक देंवयलें आनी इलेक्शन येता तेन्ना देंवतलें आनी मागीर चुपकून वयर वयर वयतलें. आम आदमी आजचे दिन केन्ना येतले नको. म्हणटच ही असली परिस्थिती. काल ट्रे कलेक्शन जालें 5520 आनी 9 रुपये. दुसरें आरवालें आनीक हें कालचें ट्रे कलेक्शन. दुसरें आरवालें आनी 562 आनी 36,600 रुपया एकठांय केलेत हे परबेक. आनी काल तेणी कितलेंच वस्तू दिल्यो. आमी सगल्यांक तुमकां करीत दिन वाचता. तुमी जें कितें दान दिलां तें मोगाचें दान तुमचें तुमकां उणें करून तें आमी वांटूंक सुरू केलें. हांवें सेंट विन्संट the Paul तांकां सांगलें, तुमचे कितले मेंबर आहात तांकां व्हरोन वांटूंक सुरू करात, दवरी नाकात. दुसऱ्यांकूय सांगलें आनी आमी आमचे पॅरीश कावन्सील मेंबर्स आहात तांकांय आमी सांगता, तुमच्यांनी येवन जे आमचे गरीब लोक आहात आमच्या कुट्टाळीच्या गांवांक तांकां आमी दिवया, उरलेले मागीर आमी दुसऱ्यांक दिवया. एक कोंकणी एक कोलवा ऑर्फनेज आसली ती आतां सिस्टर जायती दुयेंत आहा, जायती धाकटी धाकटी भुरगीं आहात, आवय बापायन हाडून सोडलेलीं. आवयो हाडटात भुरग्यांक थिंगा सोडटात वयतात. ती जायतीं भुरगीं आहात, मी तांकां दितले हांव. म्हणटकीर जें कितें कोणाक चड गरज आहा तें आमी पावती करतले हांव. तुमी इतलें कालच्या दिसाक ट्रे कलेक्शन आनीक दुसरें आरवालें आनी पातशाय बाट तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं कालच्या दिसाक. आनीक देवान तुमचेर सगल्यांचेर आशिर्वाद घालूं. आमी आतां आनीक फावटी देवाक आमी आंज्या बरोबर देवाक दिन वाचया, सायबीण मायक वाखाणया. सायबीण मायक देवान आमकां सायबीण मायन दिल्ले खातीर आंजे येवन गायन करतली. उबी रावया, शेवटाचो आशिर्वाद घेवया. तुमकां सगल्यांक म्हाका पाद विग्राक आनीक पाद कुराक दिन वाचता. म्हाका हांगासर येवंक आपोवणें दिलें, देवाचें उतर पुरगटूंक ही संदी दिल्ल्या खातीर पाद विगाराक, पाद कुराक आनी तुमकां सगल्यांक दिन वाचता. सर्वेस्पोर तुमचे सोबें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी पदवीदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा समेस्ताचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. तुमचो प्रवादीक ताळो देवाचे कृपेन उचारून परगटून शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे देवाचे व्हड व्हड उपकार. उपकार. Salve Regina. सोर्गाचे माराणी नोमान तुका पुण्याची सायबिणी तारक आमचो तुझे सोलम सोलो आनी उजवाड संवसाराक प्रकासलो. सोर्गाची माराणी नोमान तुका पुण्याची सायबिणी तारक आमचो तुझे सोलम सोलो आनी उजवाड संवसाराक प्रकासलो. संतोस तुका वैभवी आंकवारी संतोस सानोन सगल्याहून सुंदरी आनंद तुका बसून माराणी आमचे खातीर जेजू मागणें कर. लिब्रामेंत सायबिणी आमचे पासत विनवती कर. क्रिस्ताचे वाचणे आमकां फावो जावचें. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागेवन निती आंकवार मारेच्या विनवणेन हे जिणेच्या दुखींतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश आमकां भोगूंक पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुवें सगळें पळयतात आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातभर चलयता सासणाच्या सासणा. देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे ठाय. तुझ्या गुणाचो दम शिकयता, दम शिकयता, तुझ्या पायाशी परमोजायाचो सगळ्यांक पावयताय, सगळ्यांक पावयताय. सुरी बापाची आवय पुताची पोती नात्याची पोती नात्याची आवय मायाची पोत्या मनशाची सोम्या जेजूची सोम्या जेजूची दोया शेराती पोलीस नासलावी आमची सायबीण तूं, आमची सायबीण तूं, तुलो सांगाती मोगाळ.